जेसूचे मधुर नाम, जेसूचे मधुर नाम. तालियों बेटो. काळजांचा मोडांचा जेजू ते तुझे नाम. काळजांचा मोडांचा जेजू ते तुझे नाम. काळजांचा मोडांचा जेजू ते तुझे नाम. असं मिळूया सगळं आम्ही सांगता एक सण गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. सुखांचा दुःखांचा उकळता तुझे नाम. सुखांचा दुःखांचा उभारता तुझे नाम. सुखांचा दुःखांचा उभारता तुझे नाम. हे असं मिळूया ताळ्या पेटून सगळा एक सण गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. हर एका श्वासा उद्गारता तुझे नाम. हर एका श्वासा उद्गारता तुझे नाम. हर एका श्वासा उद्गारता तुझे नाम. असं मिळूया एक सावन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. सगळ्यांनी गावांगाव वाजवून तुझे नाम. सगळ्यांनी गावांगाव गाजवून तुझे नाम. सगळ्यांनी गावांगाव गाजवून तुझे नाम. हे असं मिळूया एक साऊंड गाऊया, एक साऊंड गाऊया जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. हे असर मिळूया, हे असर मिळूया एक साऊंड गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. हालेलुया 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 हालेलुया. दिन वास्ताव तुका सुम्या जेसू तुदे तुका सुम्या जेसू तुदे नाव मधुर सा तुझ्या नावाकडे महिमा बवसा तुझ्या नावाकडे विज्ञ दोन आमच्या कुटुंबा सोदरी दोन आमच्या कुटुंबा सोबडील दोन आमच्या कुटुंबाचे दाई तुझे आमचे संपूर्ण बातमी आमचे बातमी तुझे नाही पण आमच्या नामका गुरपेन बर आणि तसेच आमका आशीर्वाद दे. हालेलुया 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 हालेलुया. मिळूया एक सण गाऊया जेजूचे मधुर नाव,
जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सगळी आम्ही बसया. मोगाळ भवन आणि बहिणीनो, ओतोडो 1 घंटो ती शिकोवन जाक पवित्र आत्म्याचो येऊ खरा आमी मागया. दोळे आमचे धांपया, काळीज आनी मन उक्तें दवरया. पवित्र आत्मो परव्या रुपार येवन जेजूच्या भुजां वयर तो रावल्लो. गलिलेच्या सरोवराच्या तडीर जुआंव बावतिस्तान जेजू स्नान दिता आसतना थंयसर तो येवन जेजूच्या भुजां वयर रावल्लो. सर्गर थावन तो वळयेक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका मोगासो, हो म्हाका मानवाला. हस्तीन सुत्रां आमची करून घेवया. पवित्र आत्मा आमचे थंय येता आसतना देव हीं सुत्रां म्हाका आनी तुका उसारता. म्हाका चड मानवाला. ते मानवांचें जिवीत, ताका मानवांचें जिवीत आमचें जावं दी. तो पवित्र आत्मा आमच्या संगता जियों दी. त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. ताची सावळी आमचे थंय पडोवन दी. आमकां धैर्यान बरोवन दी. खंगल चंचल जाल्ल्याक आमकां नीट उबे रावून सकत त्राण सकत आमकां दिवून दी. जशें आमी आतां गायलें, सोम्याचें नांव माधुर जावं, तशेंच आमच्या कुटुंबांनी ताच्या त्या क्रिस्ताचें येजमानपण चलोवन दी. न्हय आमचें नांव, न्हय आमच्या वडवीक बगार सोम्याची वडवीक आमच्या कुटुंबांनी राजवट करून दी. तो पवित्र आत्मो आमचे थंय देंवता आसतना ती देणी, साथ देणी, ती जानवाय, ती समजणी, ती गिन्यान, देव बिरांत, भक्त, हे सगळें आमकां फावो जावं दी. ती 12 फळां, सोंसणीकाय, समाधान, मोग, कालतेपण, मानसुगी हे आमकां पांगरून दवरूं दी. त्या पवित्र आत्म्याक आमी उखार मागया. आमी पवित्र आत्म्याच्या काळार जियोवचे परजा. तो पवित्र आत्मा आमचे संगीन जियेता. त्याच पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करया आनी पवित्र आत्म्याक सहजलें एक गीत गावया. पवित्र आत्म्याची मसत मागता आसतना आमी उबी रावया आनी गावया गीत 535 135 पटल्यान पद्राबू कुमसर रसता ताईले कोणाय कुमसर सुतेर कुमसर कुशी 135. उबी रावया. पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ए देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये. देवोन ए देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये. पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ए देवा बेगीस ये देवा
देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे सिनाई पर्वताचे देव तू आयलोय सिनाई पर्वताचे देव तू आयलोय आमची ताण बघून ये देवा आमच्या काळजागे आमची ताण बघून ये देवा आमच्या काळजागे पवित्र आत्म्या मोकळ पवित्र आत्म्या देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे तुझ्या देण्यानी आमका बळवंत तुझ्या देण्यानी आमका बळवंत सैतानाचे सत्तर सै सोडो तुझ्या सत्तेन सैतानाचे सत्ते सै सोडो तुझ्या सत्तेन पवित्र आत्म्या मोकळ पवित्र आत्म्या देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे पीडेच्या वेळा कष्टांच्या काळा पीडेच्या वेळा कष्टांच्या काळा शांती समाधान आमका लाभो गुण कर पवित्रत्म्या शांती समाधान आमका लाभो गुण कर पवित्रत्म्या हात बऱ्या पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवानुके देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे हालेलुया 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 praise the Lord hallelujah hallelujah अर्गांची सगळा महिमा स्तुती तुका जय तुका हालेलुया हालेलुया देवानु ये देवा वेगिसुये देवा आमच्या काळजागे
प्रार्थुया भोव दयाळ बापा तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय फाटय देवाच्या उतराचेर खरेपणी नियाळ करूंक वेता आसतना हर एक देवाची उतरां आमी वाचल्लीं आमी आयकल्लीं आमच्या काळजांत रंभोवन दीत त्याच प्रमाणे जियोंक आमकां कृपास दिवं दी देवाचें उतर तुजें उतर आमचें दायज आमच्या जिणेचें बुन्याद म्हणलें समजोवंक आमकां कृपा दी आमच्या घरच्या वणटे भितर तुज्या प्रकाशीत पडदे वस्ती करून दीत आनी आमकां समेस्तां राखोवन दीत आमचें वाचलें देवाचें उतर आमच्या घरच्या कोणशांनी वळोवन दी आनी थंयसर राज करून दी आमी काडचें हर एक दिसपडती जिणेचीं मेटां पवित्रत्मेच्या हाजीरपणान समकोवन दीत देवाचें उतर सदांच आमचे थंय वस्ती करता म्हणलें जागोवन दीत आनी असलें देवाचें उतर आमच्या सदांच काळजा मतीन उगडास दवरून त्या प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा लागोवन दी आमचे थंय आसलो सैतानाचो वसो जावं तो रागासो हग्यासो बबदेपणाचो आनी कितेंच अडखळी हाडसो तसलो देव सर आमच्या घरांनी कुटपांनी आसा तर जाल्यार तो पयस दवर पवित्रत्मेच्या हाजीरपण आमच्या काळजा मतींनी कुडी शिरांनी वाळोवन दी आनी अशें देवाच्या उतरा काल जियोंक कृपा लाभोवन दी तूं जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. कोलोसेगरां बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 12 देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी मोगाची देखून कोणवळायेचें दयाळायेचें दीनपणाचें मोवाळायेचें सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात तें बक्षाने सोम्यान तुमकां दिलां त्या बक्षाना बरी जावं पूण ह्या चडशे गुणां प्रासड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग मोग हें शेगून संपोवन करता आनी तें एकवटायता क्रिस्तचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया क्रिस्तचें उतर तुमच्या काळजांनी उदांड बरोवन आसूं खरें जनवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकड सोम्या जेजूचें नांवी करा ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया देवाचें उतर हें देवाची ओळख कर. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मी सर्व बसया जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो देवाचें उतर अपूर्बायेचें कोलोसे घरांत सांपावलोन बरयल्लें आमी आयकलें सांपावलो कसलो व्यक्ती जावन आसले आमी सर्व जाणाव ताच्या विशयांत हांवें विवरण दी जाय म्हणून ना पूण असलीं उतरां ताच्या तोंडांत हांव हे जय तर जाल्यार ताच्या जिणेंत एका रितीची बदलावण जाल्ली आमी सगळीं जाणाव साऊल आसलो पावल जालो दमस्काच्या वाटेर ताका पवित्र आत्मा भेटलो त्या देखून आज देवाचें उतर वाचता आसतना पयलें आमी सांगलें आमी पवित्र आत्म्याचो अनुभव करया कित्याक आमी पवित्र आत्म्याक मोगाची जर तो पवित्र आत्मो जेजूच्या भुजां वयर येवन रावो न्हू हो म्हाका मोगाचो म्हाका मानवला म्हणलें उतर थंयसर आयकोंक मेळ्ळें तर जाल्यार आमकां हर एकल्यांक तें उतर आयकोंक मेळटा आमी कोणी निश्ठुरायेची न्हय आमी हर एकलीं त्या देवाक मोगाची देव आमचो हर एकल्यांचो मोग करता आमी केल्लें बरेंपण तो उगडासा दवरता आनी आमी केल्ल्या बऱ्यापणाक तो जगतो प्रतिफळ दिता जर त्या देखून किर्तन 130 सो आमी थंयसर वाचता जर म्हजें उणेंपण लेखा दवरशी जाल्यार देवा तुजे मुखार कोण रावत तूं जावन आसाय दयाळ
आनी त्या खातीर आमचें उणेंपण देव केन्नासले खात दवरिना, तो गन्ने करिना. आमी जें कितें बरें करता तें मात्र उगडासा दवरता, ताका जो तो प्रतिफळ दिता. त्या खातीर आयच्या पयलें वचप आमी वाचता आसतना पयलें वाक्य, देवान विंचून काडलेलीं तुमी. देवान आमकां कशें विंचून काडलां? क्रिस्तच्या नांवान आमकां तें लायलां, वलायलां, मागलां. आमकां कशें देवान विंचून काडलां? देवान सगळो संवसार ताणें रचलो आनी सगळो संवसार रचून सगळें बरें ताका दिसलें, सगळें बरें दिसलें. पूण ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन मनशाक ताणें रचलो. हें एक करणी मात्र ताका भोव बरी दिसली. बरें दिसचें आनी भोव बरें दिसचें हे दोन विंगड शब्द. जेन्ना देवान आमकां ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचलो, ताका भोव बरें दिसलें. आनी उपरांत जें कितें ताणें रचलां तें सगळें ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचल्या मनशा मुखार ताणें हाडलें. जें कितें मनीस ताका नांव दिता तें शेवटी पर्यंत तेंचं नांव जाय आसलें. पूण मनशाक मात्र नांव देवान दिलें. दादल्याक आदाव म्हूण, स्त्रियेक येव म्हूण नांव दिल्लें देवान. आनी संवसारांतल्या सगळ्या वस्तूंक नांव दिल्लें मनशान. प्रेज द लॉर्ड. आमकां नांव दिलां देवान, आमकां नांव लायलां पवित्रत्म्यान. त्या देखून आल्तारे मुखार आमी भुरग्याक हाडटा आसतना आमी नांव कान हांव तुका पवित्र स्नान दितां, बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्रत्म्याचें म्हणून आमी वलायता. आमी ताका पवित्र स्नान दिता. आनी अशें आसतना देवाच्या नांवान आमकां नांव दिलां, पवित्रत्म्याच्या हाजीरपणांत आमकां नांव दिलां. हांवें वडोल सांगलें आमी पवित्रत्म्याच्या काळाचीं भुरगीं. चिंत्या, आमी उत्पत्ती पुस्तकांत बागेंतल्यान देव खुद्द सोलोवन वेतालो न्हय गे. खुद्द बागेंत देव सोलोवन वेता आसतलो. सगळीं रचनेची आमी काडलें तर जाल्यार तुमी घरा वचून वाचा. 2रो अध्याय आमी वाचल्या तर जाल्यार त्या रचने विशयांत आसा. आनी आदाव आनी येव सोलोवन आसा बागेंतल्यान देवी समकतालो. आनी देव समकत आसतना थंयसर आसलीं नांवां पळया. देवच खुद्द अब्राहमाक मैजेक भेटलो, थवळची नांवां पळया. कितें आसलीं? आदाव, येव, कायन, आबेल आनी असलीं नांवां. असलीं नांवां थंयसर पळयता हांव. अब्राहम असलीं नांवां आमकां पळोवंक मेळटात. आनी ताच्या उपरांत आमी पळोवंक गेलें तर जाल्यार प्रवादाच्या काळाचीं नांवां पळया. विंगडच आसात. रेबेक्का आनी कितें रूथ असलीं नांवां आमकां पळोवंक मेळटात. मलाकी, जोना, इजाया, जेरेमिया असलीं नांवां आमकां पळोवंक मेळटात. जेजूच्या काळार जेजूय आमचे सांगत गलिलेयांत सोमकोन गेलो. आपोस्तलांत सांगत सोमकोन गेलो. जेजूच्या काळार आसलीं नांवां पळया. मॅथ्यू, आंद्रे, पेद्रू अशें. आनी जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत आमकां निमाणें थंयसर आयकोंक मेळटा, हांवें एकशें तुमकां बऱ्याक पडटलें आनी हांव गेल्लेंच तुमकां एक मजतदार हांव धाडटलो. आनी तसो जावन आसा पवित्र आत्मो. आनी तो जेजू सर्गाक सोडून गेलो. ताणें पवित्र आत्म्याक धाडलो आनी पवित्र आत्म्याक आमचे थंय पाठयलो. आतां आमी पवित्र आत्म्या बराबर जियेत आसा. आनी आतांची पिळगेची, आतांच्या पिळगेची नांवां पळया. क्लिंटन, न्यूटन पुरा टन्नारत आसात. पुरा टन्नारत आसात. टन्न आनी सन दोनूय तेंची खंय. जॉन्सन, वाटसन, मॅटसन पुरा सन आनी टन्न आनी सन दोनांच नांवां वाळटे आसात. आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिवृद्धी, हाका म्हणचे अभिवृद्धी. आमी पवित्र आत्म्याच्या काळाची परजा. त्या देखून देवान आमकां विंचून काडलां. देवान आमकां विंचून काडलां. ताचींच कर्ण घेतल्यान, ताचींच कर्ण घेतल्यान. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून आमकां कित्याक देवान विंचून काडलां तें आमी नियाळ करूंक जाय. आमकां आमी साबार जाण ह्या संवसारांत जियेता, वावर करता, मागणें करता, पूण खरेंपणी त्या देवाक आमी वळखता गी.
जायते पावटी आमकां कश्ट येता आसतना आमी होगडायत आसतना आमी देवाक उलो मारता ना, आमी ताणें हात दिलो, आने हात दिलो, ताणें मोस केलो, हाणें मोस केलो म्हणून आमी बोट जोगचें. कारण इतलेंच पातयेनी पातयेनी. आनी ती पातयेनी कोणा वयर? पातयेनी केन्ना वयर? आतां दिसभर त्या पेपरांनी हांगासर स्कॅम जालें, थंयसर मोस जालो, झगडें जालें, अशें पुरो आयकत हांव. फकत नांव आमी पयलें गायलें न्ही गे, जेजूचें माधुर नांव, ताकाच जावं महिमा, सगळ्यांत ताचेंच नांव महिमा जावं. हें पुरो आमी गायलें. हें गावंक बरी अती सुलभ. कित्याक कोणेंगी एक बरें तें कंथार लिखलां, ताका ताळो बसयला, ताळो गुंतला, आमी गायता. जें लिखलें आयकलें कंथार गावंक मस्त सुलभ. पूण आमच्याच घरांनी, आमच्याच समाजांत, आमच्याच देशांत आमी राजवडके चलयत आसतना, आमी येजमानपण चलयत आसतना, आमी घरांत जियेत आसतना तेंच जियोंक अती कश्टांचें. कित्याक आमचें नांव दिसना. त्या खातीर आमी जें कितें गायता तें आमी जियोंक जाय. आमी जें कितें गायता तें आमी जियोंक जाय. त्या देखून आमी मागणें करता खरें. कित्याक आमच्या पुर्वजान आमी शिकयलां मागणें करूंक कशें करीत जाय. संताक्रुसाची कूर काडले तावन हर एक संदर्भ मागण्याचें विधान आमकां कळीत आसात, आमकां शिकयल्या. पूण खरेंपणी हांव देवाक वळखतां गे. खरेंपणी हांव आल्तारी मुखार देवाक वळखतां गे. एका इमाजी मुखार येवन वाती पेटोवन तसो दुवर सेवंक आमकां अती सुलभ. पूण थंस वाती जळचे सारके, जशी वात जळटा तशें करगोन म्हज्या कुटुंबा खातीर फाट झरयलेल्यांक नमान करूंक आमी कितलें फुडें वेता. जशें वात झरयलेले बरी करगल्ले परी आमची कुटुंबां जाणां जायतीं करगते आसात. जशें वात झरल्ले बरी पेटल्ले बरी आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांक पेटते जातात. आनी तांचे खातीर आमी कांय एक देव बरें करूं म्हणलें आसा. आमी विंचून काडलेलीं मोगाळ भावान आनी भयणीनो. विंचून काडलेलीं म्हळ्यार कितें? विंचून काडलेलीं म्हळ्यार कितें? जर एका कुटुंबांत 4 जाणां जियेतात तर जाल्यार 4 जाणां अमूल्य व्यक्ती जावन आसात. कुटुंबांत 4 जाणां अमूल्य व्यक्ती जावन आसात. आमी हें खंयसर पळोवंक मेळटा. अमूल्य म्हण केदाळा कळटा. जर एका कुटुंबांत एक व्यक्ती ना जालो, ह्या एका कुटुंबांत एक व्यक्ती मिकळून गेलो या विंगड रावलो, थोवळ त्या व्यक्तीचें इम्पॉर्टन्स कळटा. जर आमच्या कुटुंबांत मालगडी आसात, जिवंत आसतना आमी तांकां कशेंय पळयलां, या कशेंय गरजे पावल्या, हें आमकां मती पडना. आमी कितें जियंत आसतना आमी जिवंत आसता. जेन्ना ती मालगडी व्यक्ती अंतरली मनशांत्या, थोवळ आमच्या मती घेवचें एकच उतर, माय आसली जाल्यार अशें जातें ना. वय गे न्हय. आब आसलो जाल्यार आमकां कितें म्हणी सोल्युशन मेळटा आसलें. जायतीं ल्हान भुरग्यांक वखदां दिता आसतना हे कितें म्हणटा भुरग्यांक भाजये दितात, भुरग्यां फुडेच्यो गुळयो दितात, दुश्टगायच्यो गुळयो दितात, थापाक घराचो वखद भुरग्यां पुरो दिता आसतलें. आदल्यांक मागकडेन वखद कळीत आसलें. आतांच्याक कितेंय कळीत ना. आतां ल्हान संगती रप्पकान गेलें, सुरंक जाल्यार आमी धांवल्या आस्पत्रेक आनी तो उडास येता आसतना माय आली तर जाल्यार कांय एक आलें लसूण जोरोन दिते आसली. असलींच उतरां आमच्या मतींत येतात. विंचून काडलेली म्हणलें थोवळ आमकां भोगता. देवान नीज जावन आमकां विंचून काडलां म्हणलें थोवळ कळटा. हर एकलो व्यक्ती आमच्या कुटुंबांत इम्पॉर्टंट, एक गरजेक पडसो व्यक्ती म्हणल्यार उडास धरूंक जाय. तो कसोय जियों दी मोगाळ भावान, जावं तो बेबदेपणान पियोंडो, जावं बेबदेपणान जियों दी, या नितीन जियों दी, पूण तो गरजेचो व्यक्ती, तो एक गरजेचो व्यक्ती. जायते फावटी आमच्या कुटुंबांचे संदी आमकां करान जाय भोगतात, पूण तरी एक ना एक दीस ते उपकाराक खंडीत पावतात. तांच्या काळजा बदलापाक आमी वावरूंक जाय. जर एक किरकिरी करचो मनीस आमच्या कुटुंबांत आसा तर जाल्यार ताच्या काळजा बदलपाक आमी
सदांच वावरूंक जाय ताच्या मतींत आमी अशें उजवाडाय जाय की तोय एक विंचून देवान विंचून काडलेलो व्यक्ती देव तसो मोग करता म्हणलें आमी उगडासा हाडूंक जाय आनी धवळ ताका ज्ञानोदय जातलें ताच्या मोतींत एक उजवाड येतलो आनी तो बऱ्या वाटेक खंडीत जावन एक दीस येतलो आनी त्या खातीर आमी उडास दवरूंक जाय पयले भाग देवान विंचून काडलेले व्यक्ती जेन्ना आमच्या कुटुंबांत तुमी खंय वसा एक सिरे जावन जियोनच्या घराक भेट दिया आनी थंयसरी सारा तिच्या सुख दूख आनी ती कितलें उलोवंक आवंड येता पळया कित्याक तिच्या मोतींत काळजान जायतें सांगूंक आसा थंयसर सांगूंक कोणी नात थंयसर उलोवंक कोणी नात आनी जायतें उलोवंक आसतात आनी थंयच वळ आमकां कळटा हांगा एक व्यक्ती जियेल्लो तर जाल्यार एक तिका सांगाती एक भुरगो एक कामाचो ह्या एक कोणी संबंदीक तिचे सवय रावलो तर जाल्यार कितलें संतोशान ती आसती काय हें आमकां सदांच उडास येता जायते फावटी एचिवमेंट करता आसतना आनी ते एचिवमेंट पळोवंक आमचोच कुटुंबाचो सांदो आसलो तर जाल्यार कितलें संतोशान आसता काय तो संतोश आनी वर्त जातलोय हेच परा सेकंड PUCचें रिजल्ट आयलें सेकंड PUCचें रिजल्ट आयलें आनी थंयसर एकल्या सेकंड PUCच्या आळवास कॉलेजीच्या एक विद्यार्थीन 686 मार्क्स काडले ताची 3 एग्जाम जाता आसतना ताची आवय अंतरलेली 3 एग्जाम जाता आसतना तिची आवय अंतरलेली आनी ते रिजल्ट उपरांत ताणें परतो बरवो सोदो व्हरनो फातयेनी देवाचेर फातयेनी दवरनो ताणें एग्जाम बरयता 600 मार्क फुल पुरते मार्क्स ते हारता आनी उपरांत अभिप्राय विचारतना ते म्हणटा आज ह्या संतोशान म्हजी आवय आसा जाल्ली असलें निर्भाग ताका फावो जाल्लें पूण ते म्हणटा म्हजे मम्मी खंडी जावन आज संतोश थंय जाला ती थंय थावन पळयता ही फातयेनी म्हजी मम्मी थंय थावन पळयता एक ब्राह्मण चेडो म्हणटा म्हाका सदांच इस्काला वयता आसतना ऑल द बेस्ट म्हणटालो बरेंकन बरय म्हणटालो भिये नाका म्हणटालो रिजल्ट येवच्या इल्ल्या दिसां फुडें 3 दिसां फुडें तसो बापूय अंतरलो रिजल्ट पळयता आसतना 598 अंक सायन्सान ताका लाभल्ले स्टेटांत सेकंड रँक तो आयिल्लो तरी तो म्हणटा आज ह्या संतोशान म्हजो बापूय ना पूण तो थंयसर संतोश खंडीत पावतलो पूण ताणें दिल्लीं उत्तेजनाची उतरां म्हज्या काळजान सदांच आसात आनी हिंच उत्तेजनाची उतरां घेवन हांव मुखार धाकटेर जावंक शिकोवंक वता आनी असलीं उतरां प्रेरान दिवंक भोंवतात आनी हांगासर कळटा आमी देवान विंचून काडलेलीं दुसरे शब्द आमी विंचूंक जाय खरेंपणी आमी दुसरो शब्द ताका मोगाची आमी देवाक मोगाची जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी कशें जियेता हें आमी उडास करया आमी जर एका कुटुंबांत जियेत आसतना जर सोडून जाता सोडदोड आसा आमी सोडदोड करून वचोंक आसा आमी गायता देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो देव तुजो आनी म्हजो पूण त्याच देवाचें रूप न्हय तुजो आनी म्हजो म्हणल्या त्या व्यक्तीच्या तोंडार आमी पळोवंक कितलें धैर्यादीक त्या देखून आमी गव्यां गीत देव अब्रामाचो देव इसाकाचो Abramaso, Devi Sakaso, Dev Jacobaso, सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देवी सकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो
देवच्या कोपासो सगळ्या संसारासो पेज 7 अब्रामासो देव इसाकासो देवच्या कोपासो सगळ्या संसारासो तो देव माझो आणि तुझो तो देव माझो आणि तुझो सोडून दिल्ली इस्रायला आमकां दिता पक्की बुनशां सोडून दिल्ली इस्रायला आमकां दिता पक्की बुनशां स्तुती करूया सगळेच पोरां गाणुया कन्या देवाक स्तुती करूया सगळेच पोरां देव अब्रामासो देव इसाकासो देव याकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इसाकासो देव याकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आणि तुजो तो देव म्हजो आणि तुजो रसलो देव आमकां पोसता पोसतो देव आमकां रक्ता रसलो आमकां पोसता पोसतो देव आमकां रक्ता स्तुती करूया सर्वेस पोरा आकाडुया कन्या देवा स्तुती करूया सर्वेस पोरा देव अब्रामासो देव इसाकासो देव याकोबासो सगळ्या संसारासो अब्रामासो देव अब्रामासो देव इसाकासो देव याकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आणि तुजो तो देव म्हजो आणि तुजो Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. बसया मोगळ पवन आणि बहिणीनो हर एक मनीस देवाक चड मोगा असो देव कशें मोग करता जशें आमी पवित्र पुस्तक केन्ना चिंतून रावता देवाच्या उतराक लाभून रावता देव केन्नाच सांडिना म्हणलें एक घडी तुमचे मुखार हांव दवरता षण्मुगम इंदू म्हणलें चली अमेरिकांत वस्ती करताली भारताच्या मुळाची अमेरिकांत वस्ती करताली तुज्या आवय बापूय नास्तीक देवाक ती केन्नाच पातयें नातलीं आनी घरांत षण्मुगम इद्दू ताकाय देवा पातयेंनी दवरूंक सोडिनातलीं देव आपणा मोगाची करता केन्नाच सांडिना म्हणल्यार होय धाकलो ताणें जायते प्रयत्न केले देवाक वळख जाय म्हणून पूण घरच्यांनी सोडूंक ना अशें हें नास्तीक जावन तूं वाडोवन आयलें व्हड जालें परिपी प्रायेक तें पावलें आनी थंयसर ताणें विविध पुस्तक वाचूंक सुरू केलें अशें शिकता शिकता ग्रंथ जावं पुरो कुरान भगवद गीता बायबल अशें वाचूंक सुरू केलें ताका खंयसरी सत म्हणून पळोवंक मेळोना पवित्र पुस्तक ताणें वाचलो पुरा फटी बेश्टें म्हूण चिंतूंक सुरू केलें पाड सवयांक वळख जालें ड्रग्साक वळख जालें जिणे सगळी होगडायली पवित्र पुस्तकी ताणें उलपायलो सगळें होगडायलें पवित्र पुस्तकी उलपायलो पूण निमाणें सगळें देदेस्पोर जाल्ल्या जिविताचें आख्रेरचें मेट कितें म्हूण आमकां कळीत आसा उपरांत
असले देदेस परचेल्ले जीव निमाणे मेट जावन आसा सुसायड अटेम्प्ट. आनी हेंच ह्या चेडवांनी केलें. एक घरा भेट दिवंक आयिल्लो सोरूंक म्हणून आयिल्लो एक व्यक्ती थंयसर सोरूंक म्हणून आयिल्लो व्यक्ती हें चेडूं दोरी घालून घेतना पळयलें. आनी पळयत आसतना तिथे उमकळते आसा अर्दो जीव जाला. सोरूंक आयिल्लो व्यक्ती ताका सुटयता आस्पत्रे घालता. पवित्रत्म्याचें हें कशें जाता आमी नेना. जर आवक घट्ट आसा तर जाल्यार कितेंच आमकां कांय करूंक जायना. देवाचें बेसांव आसा. देव रक्ता म्हळ्यार खंयच्या संगीत परिस्थितींत रक्ता आमचें एक साक्ष. आनी अशें आसतना सोरूंक आयिल्लो व्यक्ती त्या चेडवा पळोवन ताका आस्पत्रेंत घालता. आनी आस्पत्रेंत एकच उतर वैजाने दिल्लें. तिची काळजा उडी रावल्या. काळजा उडी रावल्या जे कोणा आपोवंक आसा निमाणें कितें पळोवंक आसा तें पळोवंक तांच्या सैऱ्यां दैऱ्यां धाडा. पूण एकली धर्मबाईन शुश्रुशा करची थंयसर धर्मबाईन तिच्या कानाचेर एकच उतर पुसपुसताली. हंस सत वाट आनी जिवेत. खंयचें उतर? हंस सत वाट आनी जिवेत. आनी हेंच उतर सदांच पुसपन आसलें काळजा उडी रावल्लें चेडूं बत्ती एका हप्त्या उपरांत कोमांत आसलें आगेर जागोवण्याक येता. इल्लें बरें बरें जावन येता. एकच उतर ताणें आयकोवचें आसलें कानांत हंस सत वाट जिवेत. आनी हेंच उतर तवळ तवळ आयकता हुशार जाता. अजाप म्हणल्यार बरें हुशार जाता. सकड वयस वेजमेत पावतात. आनी सामा दिश्टीन तें दोळे उक्ते करून पळयत आसतना ताच्या मुखार आसलें एकच धर्मबाईन. आनी परत ती म्हणटाली थंयसर ताचे दोळे उक्ते करता आसतना म्हणलें उतरां थंयच हंस सत वाट जिवेत. आनी हेंच उतरान तें बळवंत जाता. डिस्चार्ज जाता. घरा वेता आनी घरा आनी एक अजाप करता. घरा जीं कोण आडायतालीं जीं कोण अडखळ जावन आसलीं क्रिस्तावेंगोंक ह्या एक देवाक पातयेनेचें जिवीत जियोवचें आनी थिंच खणवारतार जातात. क्रिस्ताक वेंग मारतात. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्ताक वेंग मारतात आनी थंयसर आमकां कळीज जाता देव खरो मोग करता. आमचो देव जिव्यांचो देव आनी क्रिस्ताक सदांच साक्ष दिताच. आनी त्या खातीर देव आमचो चड आनी चड रितीन मोग करता. देव आमकां खंयच सांडून घालिना. कसलेय संगीत परिस्थिती आसा तर जाल्यार देव आमकां सांडून घालिना. एकच आमचें तें आसचें उणेंपण म्हणलें ती खरी पातयेनी. ती खरी पातयेनी. त्या देखून आमी कितें म्हणटा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. पात येता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो देव ईश मोगाचो हरी घडये म्हाका पावसो. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. त्या खातीर आमी हें गावंक बरी सलीस सुलाबान आमकां सांगीत. कित्याक ही लिखल्यान आमकां बाय तोंडपाट कळीत आसा. पूण ती जियोवंक खरेंपणी हांव पात येता की कश्ट येता आसतना ना सवालां घालता. कित्याक हें म्हज्या कुटुंबान? कित्याक हें म्हज्या कुटुंबान? हांवें जावन ह्या जाग जावन सवाल विचारलेले आसा. गेल्या त्या म्हयन्यांतच म्हज्या घरांत एक मरण जाल्लें.
एक ल्हान भुरगो आसा LKGन शिकचो. एक मामी आसा म्हजी, आब हांतुरणार आसा. सगळ्यांक गरजे पावचो व्यक्ती तो म्हजो माम, म्हज्या मम्मीचो भाव. आमी ल्हानपण सांगता जियेताल्या, आमी ल्हानपण सांगता जियेताल्या. म्हाका ह्या स्थितीक पावयलां तर जाल्यार त्या म्हज्या मावळ्यान. आनी अशें आसतना ताका एक मारेकार कॅन्सर म्हणली पिडा वेंग मारली. आमी सवाल केलें कित्याक, बरें केल्ल्या कित्याक, असलें सवाल हांवें केल्लेलें आसा. पूण निमाणें सगळें तुजी मांडावळ. आमकां बगलें तसो जावंक पुरो तसो प्रतिफळ संवसारांत, पूण सर्गी आनी एक प्रतिफळ. पूण म्हाका निमाणें आन्सर मेळ्ळेलें वेगळेंच. रामाच्या आयतारा, परच्या थाळयांच्या आयतारा, सोनवारा दीस, आयतार सोनवारा दीस ताचें मरण जाल्लें. सकाळीं 11:03 मरण जाल्लें. आनी मालगडी सांगतात सोनवाराचें मरण, आयताराची माती. आनी आयताराची माती म्हणटा आसतना आनी थाळयांचो आयतार तो, जे सगळो पाशांव कितें वाचूंक आसलो त्या दीस, तो सगळो पाशांव आमी वाचलो त्या मरणा मिसान. जे कितें आयताराचें मीस, रामा ताळयांचें मीस करूंक आसलें तें सगळें मीस ताका आयकूंक मेळ्ळें. एक खुशी, थाळयांच्या आयतारा महिमा गावंक मेळ्ळें. करेजमान महिमा गायनात, थाळयांच्या आयतारा गायतात. मरणा मिसा महिमा गायनात, ताका तें फावो जालें. आनी त्या खातीर म्हणचें आयताराची माती. कित्याक एका मरणान महिमा आयकोंक मेळटा, एका मरणा मिसान महिमा आयकोंक मेळटा. महिमा त्या देवाक, हाका उंच उबारल्या खातीर, सर्गाराजांक घेतल्या खातीर ती महिमा आयकोंक मेळटा. त्या देखून आयताराची माती म्हणचें. खंयचेय आयताराचें मीस पेटोवन दी, थंयसर आमकां महिमा आयकोंक मेळटा. हें एक घडीत जर जाल्यार ते सगळो हप्तो भाग्यवंत हप्तो. आमकां एक पातयेनी म्हजो मामी भाग्यवंत जाला. बरें केल्ल्या हांगासर ताणें कश्ट 6 म्हयने, एक्झॅक्ट 6 म्हयने, सप्टेंबराच्या 25 तारखेक आमकां कळिल्लें ताका ती पिडा आसा म्हणून. मार्चाच्या 25 आमकां कळीत जालें ताचें आवक मुक्त जालें म्हणून. आनी 28 ताणें प्राण केल्लो, ताणें प्राण केल्लो. आनी हें भाग्यवंत हप्तें आमकां कळ्ळें, देव आमचो मोग करता म्हणून. ताच्या कश्ट हांवें एकच उतर सांगलें, म्हजो माम क्रिस्ताच्या कश्टांत वांटेली जावच्याक हे भाग्यवंत हप्त्याक एक सिरोनाचो सिमांव जावन थंयसर पायन करून गेला. दीस वॉज माय फिलींग, म्हजें एक कितें अणभव जावन आसलो. आनी उपरांत हप्त्याची मीस करता आसतनाय पास्कांचो हप्तो तो सोनवार आयतार धरलें आमी, आयतार आनी मीस करून आनी सोमार दवरलें. आनी त्या दिसी हप्त्याच्या मिसान ती महिमा गावंक आसा. कित्याक पास्कांच्या आठवड्यांत आमी महिमा सांडोवंक ना, त्या दिसी महिमा गावंक आसा. आनी असलें भाग खंयच्या मावळ्या मेळत, खंयच्या व्यक्तीक मेळत, असलें भागी मरण ताका मेळ्ळें. जे केन्ना व्यक्ती बरें करता, जे केन्ना व्यक्ती नितीन जियेता, ताका कश्ट आसातच. हे म्हाका जिणेंत म्हाका अनुभव जाल्ले. जेन्ना सतान आनी नितीन जियेता ताका कश्ट आतां आसाच, पूण तें भागीपण खंडीत मेळटा. हें आमच्या म्हणजे मावळे मरणांतल्यान हांव शिकलेलें सांग. आनी आमी आशेवचें तेंच. ताका वळवूंक सोडूंक ना. तो ताचे ऑक्सिजनाचे ट्यूब काडटा पर्यंत तो उलो नासलो. डॉक्टरान सांगलें तो आनीक 40 दीस वांचतलो, त्या देखून ताचें विल पॉवर बरें आसा. 40 दीस वांचतलो, त्या खातीर तुमी कितें करा, ताका घरा व्हरा. घरा व्हरीचें म्हणल्यार इराद्यान आमी थंयसर आस्पत्रेंत आसले ऑक्सिजनाचे सिलिंडरचो ट्यूब कान आमी आनी एक बसोवचो म्हणटा आसतना तो ट्यूब काडलो आनी ट्यूब काडटा आसतना ताचे स्वास रावलो. इतलेंच जाल्लें गाडयेंत. आनी अशें म्हणटा आसतना मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, देवान दिल्लें वर्तें जिविताचें देणें आमी देवाक मोगाचीं म्हण थंयसर आमकां कळटा. त्या खातीर आमी गांवचे तुजेर हांव पातयेतां, हें आमी खरेंपणी जियोंक जाय. कसलेय संदीत परिस्थिती येवं दी, हांव फातयेन जियेतां, हांव फातयेनी सांडिना. खंयच्याच कालार हांव फातयेनी सांडिना. म्हणजे मावळ्यांनी फातयेन सांडूंक ना. ताणें सांगलें कसो तर देव आसा, तो बरो करता, तो हांव बरो जातलो तूं म्हूण तो फातयेतालो. तो सर्गराजान बरो जाला, ही आमची फातयेनी. पूण
केदनांच देव खंयच्याय संगीत परिस्थितींत ती आमकां सांडून घालिना. कसलीय जिवीत आमी जियोन दी देव आमकां राखता. हिस्स एक साक्ष, हिस्स दोन, एक षण्मुख इंदुले, एक आमच्या कुटुंबांत जाल्लें गणीत, असलीं जायतीं गणितां तुमच्या कुटुंबांनी जाल्यार जावं पुरो. कित्याक आमच्या कुटुंबांत तुमी सवालां विचारल्यां जावं पुरो. खरेंपणी वयर वयर सवाल विचारता आसतना देव त्या दिसाचो महत्व समजल्या तर जाल्यार खंडीत जावन कितें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. प्रेज द लॉर्ड. देवाक जावं वर्गां, सांगा देवाक जावं वर्गां, देवाक जावं होगळाप, देवाक जावं स्तुती, देवाक जावं आराधन. देव सदांच आमच्या सांगात आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देव आमच्या सदांच सांगात आसा. द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 30 आणि 1, 31, 6 आणि 8 काले म्हणटा. डिट्रॉनॉमी द्वितीनियम 31 वर्स 6 and 8. 31, 6 and 8. धैर्य घेया आणि थीर राहा. धैर्य घेया आणि थीर राहा. म्हणा पळया, धैर्य घेया आणि थीर थीर राहा. राहा. तांकां भिये नाकात तांकां भिये नाका आणि तरतर नाकात. आणि तरतर नाकात. कित्याक कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुझे सवे वेता. तुझे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुका सोन घालचो ना. तो तुका सणसो ना. तो तुका सांगचो ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मातेव सुवांजेल अध्याय 1 वाक्य 20 आणि 3. एक अंकवार सले एक अंगवार सली गर्भेस्त सतले गर्भेस जातली आणि एक पुताक प्रसूत जातली आणि एक पुता प्रसूत जातली आणि ताका इम्मॅनुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हण आपयतले. इम्मॅनुएल इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता. देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. मन अर्थ. हे पहिले वाक्य देव मातेवाच्या वांजलांतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता मन अर्थ. इम्मानुएल कोण? जेजू न्ही गे. जेजू म्हळ्यार तो आमचे सांगता असा म्हणलो अर्थ. आता मातेवाचो निमानो अध्याय 28th chapter निमाने वाक्य 20वें वाक्य कितें म्हणटा. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आणि हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. इम्मानुएल म्हळ्यार कितें? देव आमचे सांगता. आतां जेजू कितें म्हणटा? निमाणे सर्गा सोडून वेचा पयलें आपल्या शिसांक आज्ञा दिवन तो म्हणटा. शिसांक पदवी दिवन तो म्हणटा, वसा प्रजाचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया. तांकां हांवें शिकयल्ल्यो आज्ञा पाळूंक शिकया आनी उडास दवरा. सदांकाळ हांव तुमचे सवे आसतलो. मातेवाचो सुरवेचो अध्याय सांगता तुमचे सांगता आसा. निमानो अध्याय सांगता हांव तुमचे सांगता आसा. देव केदाळा जेन्ना तुवें भुंयक पांय तेंकलोय मेट तेंकले या भुंयचो उजवाड तुवें तेंकलोय त्याच भुंयच्या उजवाडाक तुजे दोळे धांपता पर्यंत देव तुजे सांगता आसा. आनी जुवांच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. हांव वचोन ते फावो तो कूड तयार करतो, फावो तो जागो तयार करतलो आनी हांव येवन तुमी म्हजे सवय आसचे खातीर हांव येवन तुमकां आपोवन व्हरतलो. निरंतरी सांगात न्ही केवल मरता पर्यंत. मेल्या उपरांत सासनीक जिवितांत ताचें प्रकाशीत मुखामळ पळोवचें भाग आमकां खंडीत मेळटा. त्या देखून येवकरिस्ताच्या बलिदानांत त्या महाप्रार्थनांत आमी म्हणटा न्ही तुजें परजळगीत मुखामळ पळोवचें भाग आमकां फावो कर.
मेल्ल्या भावा भयणीची काकुळत कर, परजळीत मुकामळ पळयोनचे बाग आमकां फावो कर. मुगाळ भावान आनी भयणीनो, देव आसो, देव पुता आसो, देव पवित्रत्म्याचो सांगात एका घडये न्ही. देव पुता आसो सांगात एक वेळ आसो न्ही, तो सांगात निरंतरे. म्हाका देव आसा म्हण कळलेली 2 गणितां आसात. म्हाका देव खंडीत आसा म्हणली 2 गणितां म्हज्या जिवितांत जाल्या. एक 10वेची एग्जाम बरयता आसतना कारांतल्यानच हांव तितलो हुशार शिकच्यान. इंग्लीश एग्जामाक हांवें कालय शिकयचें जाल्यार तें इंग्लीश म्हज्या फाटल्यान येना. हांव ताच्या फाटल्यान गेल्यार तें इंग्लीश म्हज्या फाटल्यान येना. भारी कश्टांची एग्जाम म्हाका. इंग्लीश म्हळ्यार भारी कश्ट एग्जाम. आतां वडना देवाच्या ते पवित्र म्हज्या बळान आमी शिकयचें आसलें, शिकलें. हांव इंग्लीश उलोवंक शिकलो सेमिनारी केल्या उपरांत. ताच्या पयलें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हांवें डिग्री मुसरी केल्ली कन्नडा मिडियम, कन्नडांत उलयता. हांवें डिग्री मुसरी केल्ली कन्नडा मिडियमांत भाटकर कशें. पूण इंग्लीश सब्जेक्ट आसात न्ही, इंग्लीश कन्नडांत बरोवंक जायना. थंय बरोवंक जाल्यार पास जातलो, जायना. पूण इंग्लीश एग्जामाक 1 दीस रजा. कितले दीस रजा? 1 दीस रजा. आनी इंग्लीश एग्जामाक 1 दीस रजा. ती 1 दीस इंग्लीश एग्जाम वचत जाल्यार बसा पयशे जायचे, पयशे ना. ते कामाक गेल्लो आनी तो व्हळ सांबाळ कितलो 25 रुपया. 25 रुपया सांबाळ म्हाका. वेचें व्हडलें काम न्ही, पोपळांयचो आमच्या गांवांत. तें हांव बेलतांगडी गांव आसा, पोपळां विचूंक वेचें. आनी थंयसर वेता आसतना म्हाका अणभव जाल्लो देव आमचो मोग करता. तें सगळो दीस कामाक गेलां, शिकोवं ना काय राती बसलो. हांवें शिकचें आसलें राती. हांवें थंय दळत हांव न्ही शिकचें राती. सगळी रात जाल्यार बसता. येवटी न्हिदल्यार उठना, पूण सगळी रात जाल्यार वाचूंक बसता. येवटी न्हिदलें मागीर उठना. त्या देखून सगळी रात हांव वाचूंक बसलां. कालें शिकलां म्हणून म्हाका आतां जाल्यार एक गंदा गाळी वतना. भाट करचें, वेचें, शिकचें, बसचें. पूण सगळी दीस काम कर, राती शिकोवन एग्जामाक गेलां. वचोंक 12 रुपया, बिद्र्या एग्जाम. वचोंक 12 रुपया, पाटी येवंक 12 रुपया, 54 रुपया जाले. एक चॉकलेटाक 1 रुपया. 25 रुपया घाली त्या दिसाची. आनी एग्जाम बरोवन आयलां. एग्जाम बरोवन आमकां एक फाड संवय, क्वेश्चन पेपर आमी तित दोवचें घरा येवन. तें आतां हांच्या भुरग्यांक आसा, आमच्या काळार आसलें. घरा येवनचें आनीक कितले मार्क्स मेळटा ती म्हणून आमी तित दोवचें क्वेश्चन पेपर. हांवें बरयल्ल्या फुल्ल मार्क्स गेल्यार 30 मार्क्स येना 100. खंयच्या खंयच्या नामार ताका वाड घाल्यार 30 मार्क्स येना. म्हज्या बोल्सांतले 4 आसोंदी म्हळ्यार ताका 30 मार्क्स येना. म्हाका 30 मार्क्स म्हणल्यार एक 99 आयिल्ले बरे, तितली खुशी. त्या देखून ताका वाड समेत घालून मार्क्स कॅल्क्युलेट केल्यार 30 येना. कालें करचें. त्या दीस हांवें सांगलें. ताच्या पयलें म्हाका सेमिनारी जॉयन जावची आशा आसली. पूण त्या दीस हांवें सांगलें, देवा तूं आसाय तर जाल्यार म्हाका ह्या एका सब्जेक्टांत पास कर. हो एक सब्जेक्ट तुमचो पळय, उरले सब्जेक्ट हांव पळयतां. ते कितें हांव कन्नडांत बरोवचें सुलभ. हो इंग्लीश सब्जेक्ट तुमचो पळय, उरले सब्जेक्ट हांवच पळयतां. ते म्हाका सोड, ह्यो सब्जेक्ट तूं पळय. हांव तूं पास जाल्यार हांव तुजो फाटलाव खंयच्या फाटल्यान येता. हांव सेमिनारी जॉयन जाता. इतलें सांगलें हांवें. आनी तितलेंच मागचें सदांय. इवन मॅथ्स सोशियल एग्जाम आसल्यार मागचें येत. इंग्लिशांत एक वयर घाल. इंग्लिशांत एक हांव ICU धाडले बरी आसा, तातूंत एक वयर घाल. बाकीचे सब्जेक्ट हांव पळयतां म्हणून. रिजल्ट येताना इतली खुशी गी. तांणी गेल्ली वाड घाललें. परती 30 मार्क मात दिल्यात म्हाका. जर 29 दिल्लें तर जाल्यार हांव आज हांगा आसतो ना. खंय घ्या आनीक पोपळांयचून आसतो. त्या दीस पोपळांयचूंक गेल्लो, आजुनूय पोपळांयचूंक आसतो. आनी त्या खातीर मोगाळ भुरगें देव आसा म्हूण बगलें म्हाका त्या दीस. आनी त्याच दीस हांवें निश्चय केल्लो, हांवें तुका उतर दिलां, हांव आल्तारीची सेवा करतां. आनी सेकंड PUC मुसरी हांव आल्तार भुरगो. सकडांक 10वे क्लासी लास्ट. म्हाका सेकंड PUC इवन डिग्रींत आल्तार भुरगो हांव. आनी ताच्या उपरांत शिकोवन डिग्री संपयली, सेमिनारी भरती जालो. आज तुमच्या मुखार आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें जिवीत, हें देवाचें हाजीरपण, हें देवाक वळखोवचें. तें देतना तूं देव आसा म्हूण पातयेताय, ती पातयेनी सार्थक जाता. आनी एक घडी दवरता. देव आसा म्हणल्यार म्हाका म्हज्या मावळ्यान 500 रुपया दिल्ले. खावंक न्हय, ईट हाडूंक म्हणून, गद्याम घालचें ईट हाडूंक म्हणून 500 रुपया दिल्ले. आमची बूद खेळची बूद तुमकां कळीत आसा. हांव ते दळा 8वे क्लासींत म्हाका खेळची बूद. आनी तो व्हळू
वेणूर वचून ईट घेतला बोल्सागात घालता पयशे ना, पयशे उबोन गेल्यात खेळोन. थंय सावन हांवें सुरू केल्लो तेर्स करूंक. हांव खंयच्या वाटेन सोमकोन आयलां बळे त्याच वाटेन सोमकोन येता आसतना नोट मेळटा पर्यंत तो तेर्स बशा 5x5 कण जाल्यात गे म्हण 25 कण तेर्स जाल्यात. एकच मोरये माय ते मेळचे बरी कर म्हाका एक फातयेनी मोरये माय दिता तेच फातयेने हांव आयिल्लो. घरा कडल्यान 1-2 किलोमिटर सोलोन येवचे कडेन हांगा तावन वेणू म्हज्या गांवांत तावन पयशे पडल्या जाग्यार सादारण 7 किलोमिटर सोलोंका. आनी त्या 7 किलोमिटर पयस जो कसो नोट पडला की तो सोता 25 जण वेची वाट, पूण तो नोट तो सोत न्हिदोना. थंय थावन तो इंसून नासून हुशेन धांवलो मनीस थंय थावन ईट हाडून आयलो. नंतर जाल्यार त्या दीस पाट पिठो जाती म्हजी. तो व्हड अनुभव जाल्लो. खंडीत जावन देव आसा. कश्टांचे पयशे कितें आसात पळय ते खंयी वचना. देव आसा म्हूण अनुभव जाल्लो थंय. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून तुमच्याय संदिग्ध परिस्थितीन भुरग्यापणा संदिग्ध परिस्थितीच कोणेंगी एक कितें हाड म्हणून पयशे दिले जाल्यार ते उगडायले जाल्यार घरा कशें तोंड दाखोवचें. तांणी दीस परते गंपेड गोडलेले पयशे तवड 500 रुपये 2 दिसांची मजीर 250 रुपये मजीर हांव 8th क्लासींत आसतना. आनी अशें म्हणटा आसतना असलीं गडितां देवाचें हाजीरपण दाखयतात. त्या देखून ही मात्र गडितां न्ही मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत कसलीं गडितां जावं दीत ते देवाचें हाजीरपण दाखयतात. जेन्ना आमी इल्लेशें देवा तो डिस्टन्स दवरलें म्हणटा आसतना असलीं गडितां आमकां देवा थंय लागीं हाडटात. उडासा की तुका त्या दीस कितें जाल्लें, उडासा हेंच उडासा येता कितें जाल्लें, अशें जाल्लें कशें. थवड चड आमी लागीं येता आनी थवड आमकां कळी जाता देव आमचो जिव्या देवाचो देव. त्या देखून घाबर नाकात, बडबड नाकात. दुतिनी हांव पुस्तकांतलें वगत हांव सदां काळ तुमचे सोबे आसतलो. देवन इमानुएल हांव तुमचे सोबे आसा. त्या देखून आमी जेन्ना प्रामाणीकपणी सतान वेता देव आमचे थंय आसा. त्या देखून देव आमचे थंय आसा म्हणच्याक आमी कितें करीत जाय, आमी कितें करीत जाय. आयच्या वचपान तुमी आयकलें आमचें होमवर्क इतलेंच. आमचे कडेन थोडीं काळजां आसूंक जाय. आमी आयकल्यां जायतीं काळजां आयकल्यां जावंक पुरो न्ही गे. कसलीं पुरो काळजां आयकल्यां आमी काळजां थाचें काळीज पात्रां बरी जालां रे म्हणलें तें आयकलां जावं पुरो न्ही. थाचें काळीज खडपा सारकें असलीं काळजां बरें आयकल्यां. सांग पावलो दुसरींत काळजां दिता. दीनपणाचें, मोवाळायेचें, कणवळायेचें, दयाळायेचें, सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. जायत्यांक इसलीं काळजां कळीच आसना. आमकां थोडीं काळजां आसा थोडीं आसना. ही हर एक काळजां आसूंक जाय. मोवाळाचें आसा जाय आनी एकलें आसा जाल्यार मोग दाखोवचें काळीज आसूंक जाय. आनी येता आमी मोग दाखोवंक जाय. आल्ल्या उठल्या बसल्या पुरो दुरसोवचें न्ही. जावं एक जावं जाय पतीन बरें रांदलें आज इल्लें बरें जालां सायबीन इल्लें मीठ चड जालें कांय व्हड्ड कांय जायना. 1-2 लोटे उदक पिवंक चड मेळटी तितलें सोडल्यार उरलें कांय ना. सदां दिसा 3 लिटर उदक पियेचें म्हळ्यार न्ही. इल्लें मीठ चड घाल्लें तशें इल्लें 3 लिटर उदक येता कांय थंयच्यान ताचे वर्थ कांय जायना. जीव साकेर जायना खंडीत. आनी तितलेंय मीठ कोणी घालना कळीत आसोन आनी कोणीय कांय. आनी मीठ सामरो चड जावचें केदाळा इल्लें पुरपुरे चड जाल्यार मात्र खंय तेंगी टेन्शनार आसता घालून सोडतात घालांक ना म्हणून. त्या देखून घरांत कितें पुरपुरे चड जाल्यार मात इल्लें मीठ चड जावचें. त्या देखून मोवाळायेचें सुदारसून वरचें जालें जायचें. सोंसणिकायेचें म्हाका आजच जाय हट्ट धरचें हें काळीज आसो नजो. सोंसणिकाय जाय थोडे बोटी मागले तक्षण मेळत जाय. आमकां दिना जाल्यार राग येता. विचारले तक्षण मेळत जाय ना तर जालें. एक आमी उडास दवऱ्यान जर आमी मागण्यांत आमकां आज मेळोवना तर जाल्यार देवाक कळीत आसा तें केदाळ दी जाय गे म्हणलें. आनी दिता आसतना तो वर्त्या मापान दिता म्हणलें उडास दवरूंक जाय. जर तूं इतलेशें विचारताय त्या दीस मेळोवना बगर ओमतोवच्या मापान दिवचे दीस खंडीत येतले. ते 100%. आनी त्या खातीर आमची थंय सोंसणिकायेचें काळीज आसा जाय, कणवळायेचें काळीज आसा जाय आनी एकल्याची साखरी करचें कणवळाय दाखोवचें तें काळीज आसूंक जाय. मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी उडास दवरया. आमी स्वंत शिकोवन आमच्या पांवयार रावचे तर जाल्यार कितलीं वर्सां लागतात उण्यार उणे 18 वर्सां
हां एक 20 वर्सां पैकी आमी 18 वर्सां धरया 20 वर्सां लागतात. आतां 20 वर्सांनी शिकप ही मुग्ध ना. डिग्री मुग्ध जाली म्हणटा आसतना बेजीक शिकप डिग्री जाली म्हणटा आसतना 22 जातात आनी 22 जाल्ले थंयच्यान काम मेळना आनी उपरांत 24 वर्सां आमकां शिकोवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक 24 इयर्स जातात शिकोवन 25 वर्सां काम लागचें. वैगी 25 वर्सां आसतना काम आज ठरवलें म्हणजे त्या 24 वर्सां चिंत्या ती 24 5 काडया काही 10 शिकोवन तशें काडलें तर 16 17 18 एक 20 वर्सां काम मेळ्ळें म्हणजे चिंत्या 20 वर्सांच्या प्रायर काम मेळ्ळें. 20 वर्सां म्हणसर शिकोवंक खाणाक ताकाक खर्चूंचे पयशे कोणे आवय बापायनी कितेंच ती सरना. वाड रीण बूर भरती तिंत करतात तिंत रीण करतात तिंत करतात सगळें 20 वर्सां सोंपता पर्यंत ती आमकां शिकयतात 1 रुपया कितेंच उलयनात. ताच्या उपरांत आमी कामाक गेले आमचे त्या रिटायर्ड एज कितली 60क आमच्या भुरग्यापणाची 20 वर्सां पळय काम मेळच्या खातीर करसूंची 20 वर्सां ती थंयसर कुर्सिया कितली जाली 80 जाली 60 ताका आमी भुरग्यांची साखरी केल्ली ती 20 वर्सां 80. हांव कित्याक ही कुर्सी तांगे म्हणून सांगता. मोगाळ आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक 20 वर्सां कांयच उणें करनासतना खंयतेंच उणेंपण करनासतना 20 वर्सां धर्मार्थ पोसलां शिकयलां पयली वर्सां शिकयलां. रिटायर्ड एज 60 आनी 60 घरा बसल्या उपरांत जे कितें हे 20 वर्सां दिल्यान पळय हांगासर करशिल्ल्यान आवय बापायनी ती 20 वर्सां आवय बापाय 60 जाल्या उपरांत 3 वर्सां भुरग्यांनी तांच्या खातीर करसूंक आसा. कितेंच विचारूंक ना कितेंच तांच्या खातीर तांचे तावन घेवंक ना. हें जिविताची निसान ही जिविताची दिसान सुरवेर भुरग्यापणार आमकां दिली ती 20 वर्सां उपरांत ती आमी फारीक करूंक आसात 20 वर्सां रिटायर्ड म्हणजे ताका ही रिटायर्ड जावन ती 20 वर्सां 80 जातात. 80 उपरांत वाचचें बारी अप्रूप. आतां 65 70 उपरांत बोनस 60 बोनस. आतां लायफ स्पॅन इज 50 ताच्या उपरांत टिकेटी एकच बोनस काण घेवंक वाड काण घेवंक नंतर जाल्यार वचोंक दोनांत एक. त्या देखून 60 रिटायर्ड एज 60 रिटायर्ड एज म्हळ्या उपरांत ताच्या उपरांत ती रिटायर्ड जाल्या उपरांत भुरग्यांचें कर्तव्य त्या आवय बापायक पळोवचें जोगासानान पळोवचें मोगान पळोवचें. जंय कितें तूं 20 वर्सांचो जावन आसता पर्यंत तो मोग तांणी दाखयला तोच मोग तुमी आवय बापायक हांवें आनी तुवें दाखोवंक आसा. तोच मोग आनी 20 वर्सां 60 तो 80 पावता पर्यंत मोग दाखोवंक आसा. कसो दाखोवचो 20 वर्सां कसो तुमकां मोग दाखयतात तो 60 वर्सांच्या प्रायर दाखोवंक जाय. आनीक जे कितना तूं 1 वर्सांचे 2 वर्सांचे 3 वर्सांचे प्रायर तुका मोग दाखयलेलो आसा आवय बापायनी तो आवय बापाय 80 वर्सां पावयता आसतना दाखोवंक आसा. हांगासर कशें तें निसन वेता थंयसर उलटा आमी मोग दाखोवंक आसा. हिच जिविताचें निसान. आनी था देखून म्हणचें आमी इल्लें कनवळायेचें इल्लें दयाळाचें काळीज आमचें तें आसूंक जाय. ही जिविताची निसान. त्या देखून आमी पवित्र म्हणचें त्या देखून. आनी दुसरें आमी कितें करीत जाय दुसरें होमवर्क एक काळीज आमचें तें आसूंक जाय. आनी तें काळीज कशें आसूंक जाय विवरान दिलें. दुसरें कितें करूंक जाय थंयसर बॉक्सांनी जें सोम्यान आमकां दिलां तें बॉक्सांनी आमी दिवंक जाय. जें कितें सोम्यान आमकां बक्षिलां त्या प्रमाणे आमी बक्षूंक जाय. आनी तिसऱ्यान आमचें तें मोग आसूंक जाय आनी तो मोग मात्र आमकां एकवटायता. तो मोग मात्र आमकां एकवटायता आनी तें क्रिस्ताचें समाधान आमचें तें राज करता. आनी हें काम आमी केलें तर जाल्यार उपरांतल्या आमी करच्या खरण्यांक अर्थ दिता. तें खंयचें म्हणून निमाणें आमी सांगता. आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया. हें हर एक आयतार आमी करता. हर एक णव्याणा वेळार करता. हर एक आराधनांनी आमी करता. हाका अर्थ दी जाय तर जाल्यार पयलेंचें काम करी जाय. तें कितें काळजां आसोचें जें दुरसों कारण आसा तर जाल्यार एकामेका बक्षिया म्हणटा. असलें बक्षांनी असलो मोग हें समाधान असलें जिवीत जियेल्ले वरवीं मात्र आमी करच्या गायनाक करच्या आराधनाक अर्थ मेळटा आनी त्या अर्थाक आमचें जिवीत सरी जाता रूप घेता. असलें जिवीत
देवा बापान आमकां फावो केला. पवित्रत्म्यान आमची काळजां उगडल्यान त्या पवित्रत्म्याक आमी अर्गां दिवया. दोळे आमचे धांपया. आमच्या मालगड्यांचो आमी उडास काडया. आमच्या कुटुंबांत असल्या सर संद्यांचो आमी उडास काडया. म्हजें मुखलें जिवीत जशें आमी देवाक मोगाची त्याच मोगान जियोंक देव कृपा मेळोवन दी म्हण मागया. ती कृपा आमी घेता आसतना आमचें कुटुंब ते दैवीक आकुळतीक समर्पया. जशें फावस्तिनान ते दैवीक आकुळचें दर्शन पळयलें तें दर्शन आमकांय आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या बराबर मेळोवन दी. पयल्या थंय दया दाखोव, काकूळ अनुभव करूंक आनीक काकूळ दाखोवंक, एकामेका बोगसून जियोंक आमकां कृपा लाभोवन दी म्हणून मागया. तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. देव तूं आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. जिसुराया मोकळ इष्ट करता स्तुती आराधना. जिसुराया मोकळ इष्ट करता स्तुती आराधना. जिसुराया जीवन ख्रिस्त करता स्तुती आराधना. जिसुराया जीवन ख्रिस्त करता स्तुती आराधना. जीवनासा आमच्या काळजा सर्पण करता नमस्कार. जीव आसा आमच्या काळ सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्रत्या परत्रिता करता स्तुती आराधना. पवित्रत्या परत्रिता करता स्तुती आराधना. पवित्रत्या घुसवंधरा करता स्तुती आराधना.
पवित्रात्म्या बुसून भरा करता स्तुती आनंदा आत्म्यात रावताय उर्पेन भरताय सर्पण करता नमस्कार आत्म्यात रावताय उर्पेन भरता सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 Hallelujah, redan Jesu, oglap Jesu, महिमान Jesu, स्तुति दुका Jesu, Hallelujah, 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 आराधन आनी वंदन करो जीव में आमचे समर्पित आराधन आनी वंदन करो जीवने आमचे समर्पित आराधन आनी वंदन करो जीवने आमचे समर्पित आराधन आणि वंदन करो जीवने आमचे समर्पित म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तू ह्या बहुपवी सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण आमी बावरतान सतमंताव सदांच तू ह्या सक्रामेंतांत वस्ती करताय आनी आमच्या येण्याक तूं राखून रावताय तुजे लागीं आयिल्ल्या सर्वांक तूं मोगान वेंगताय सुख दुख आयकताय बुजयताय धैर्य दिताय आनी आशिर्वादांनी भरताय आमचे अविश्वासपण आनी अविदायीपण लेखी नासता पातकी आसचे आमकां येदे वर्तें भाग दया केल्ले खातीर आमी तुका दिनवाजता मीत मेर नासलोलो गड नासलोलो आगात तुजो मोग करून आमकां तुज्या पवित्र रक्तान सोडयल्ले खातीर तुका दिनवाजता तुजेंच मांस आनी रगत आमकां दिवन आमचो आत्मो तुज्या मोगान तुज्या जिवान भरताय देखून तुका आमी वंदीत हांव जिविताचें देणे आनी जिणेंत आमकां आसा तें सगळें आमच्या वडिलां मुखांत्र दया केल्ले पासत आज आमी तुजो उपकार बावरता आमच्या जिणेंत आमच्या वडिलांचो आमच्या कुटुंबा संद्यांचो पुर्वजांचो सर भावा भयणीचो पात्र आनी महत्व समजून तांचे खातीर तुजे लागीं मागोवंक तुजे समोर आमी आसा आमच्या कुटुंबा संद्यांक मालगड्यांक परगांवांत आसल्ल्यांक इश्टामंत्रांक सेज समाऱ्यांक आयच्या दिसा तुका समर्पण तांकां तुजे कृपे बेसावांनी बर म्हूण मागता आमच्या जिवितांत आमची मालगडी तुवें दिल्ले मोलादीक देणे आनी दिरवी म्हूण लेखून तांकां मानान लेखून मोगान तांची सेवा करूंक आमकां फावो कर
उतर प्रायेक पावलेल्या सर्वांक बरे भलायके नेटय कुटुंबा संदेच्या मोगा संगतपणाक तांचे जिवीत समाधानाचें कर शांतीचें कर प्रायवंतांची पिडेची पिडा आनी एक सुरपण सोसूंक तुझे दैवीक बेसांव तांकां दी तू जियेता आनी रजवड चलयताय ससनाक आमेन अर्गान तुका सुम्यां जेजू अर्गां तुका समयां जिसू होगळाप तुका सुम्यां जेजू होगळाप तुका समयां जिसू स्तुती तुका सुम्यां जेजू स्तुती तुका समयां जिसू वंदन तुका सुम्यां जेजू वंदन तुका समयां महिमा जिसू तुका सुम्यां जेजू दिनवास तुका समयां जिसू आराधन तुका सुम्यां जेजू आराधन तुका समयां जिसू वंदितांव तुका सुम्यां जेजू वंदितांव तुका समयां जिसू होगळसितांव तुका सुम्यां जेजू होगळ सिदांव समयां जिसू महिमा तुका सुम्यां जेजू महिमा तुका समयां जिसू हालेलुया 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 सर्व आमी बसया आमचे मुखार पवित्र सक्रामेंतान कोरोस हजाराच्या जिव्या देवा जेजूको आमी अर्गां होगळाप आराधन दिव्या जायती आमी जाणां हांगासर वेलांकनोर वचून थंयसर उंड्यांत तें अजाप जाल्लें पिंत्रल्लें तें जेजूचें मुखामळ आमी पळयलां थंयच ह्या सक्रामेंतांच आमी उगडासा हाडया थंयसर तें दर्शन जाल्लें जेजूचें मुखामळ आमी भेटोवच्या हर एक उंड्यान तो क्रोस हजारा सांबळ्ळी पातयेंनी सडयता आज तोच जेजू ह्या उंड्या समकार आमच्या मुखार आसा पळोवचें भाग आमकां तें फावो जालां आज हांगासर आमी त्या जेजूक आराधन करता तुमची सभा तुका जावं आराधन तुका जावं आराधन तुका जावं आराधन तुका जावं आराधन जेजू आमच्या सडवंदरा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या मेस्त्री तुका जावं आराधन जेजू आमच्या जिवा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या सुखा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या मेस्सिया तुका जावं आराधन जेजू आमच्या इष्टा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या बरवशा तुका जावं आराधन जेजू आमच्या धैर्या तुका जावं आराधन जेजू आमच्या सर्वा तुका जावं आराधन जेजू जिवन देवाच्या पुता तुका जावं आराधन जेजू मनशा पुता तुका जावं आराधन जेजू सर्गींच्या दातारा तुका जावं आराधन जेजू महोन्नतच्या पुता तुका जावं आराधन जेजू दाविदाच्या पुता तुका जावं आराधन जेजू नजरेना तुका जावं आराधन जेजू वाट सज्जिविता तुका जावं आराधन जेजू सर्गाच्या राया तुका जावं आराधन जेजू संसाराच्या राया तुका जावं आराधन जेजू श्रेष्ठ वैजा तुका जावं आराधन जेजू बऱ्या गवळ्या तुका जावं आराधन जेजू पास्काचे शेळये तुका जावं आराधन जेजू दुलोब सैर्या तुका जावं आराधन जेजू कत नातले शेळये तुका जावं आराधन जेजू आराम आणि अंत्य तुका जावं आराधन जेजू आल्फा आणि ओमेगा तुका जावं आराधन जेजू सर्गींच्या दारवट्या तुका जावं आराधन जेजू जिविताच्या उंड्या तुका जावं आराधन जेजू संसाराच्या उजवाडा तुका जावं आराधन जेजू सर्गींच्या दारवट्या तुका जावं आराधन जेजू सर्गींचे सावये तुका जावं आराधन जेजू इस्रायलाच्या राया तुका जावं आराधन जेजू जिविताचे जरिये तुका जावं आराधन जेजू दैविक वैजा तुका जावं आराधन जेजू अमर जिविता तुका जावं आराधन जेजू सर्गींच्या राया तुका जावं आराधन जेजू देव कुवारा तुका जावं आराधन
जेजू शांती सागोरा तुका सारदान जेजू काकुळतीच्या सागोरा तुका जावं आराधना जेजू बक्षण्याच्या दिरव्या तुका सारदान जेजू मोरयेच्या पुता तुका सारदान जेजू भाग्यवंताच्या कुटुंबाच्या सांध्या तुका सारदान जेजू मनुष्य कुळाच्या तारोका तुका सारदान जेजू संसाराचे बचावे तुका सारदान जेजू आमच्या सडवंदरा तुका सारदान जेजू आमच्या पातकांचे बचावे तुका सारदान जेजू आराधन करच्या आमी हांगासर आयल्या कसली पदवी दिल्यार त्यो उण्योच क्रुसांत हांवन बक्षिल्लो देव आरंभातावन अंत्य पर्यंत आमचे थंय आसा म्हणलो जेजू आज उंड्या समकार आमचे थंय आसा ताका आराधन करया आनी गावया गीत आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या उद्धार आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या उद्धार आयल्या तुझ्या दारा दर्शनी सुम्या उद्धार आयल्या तुझ्या दारा दर्शनी सौम्या उद्धार निंबे आयल्या तुझे मुखार हाडला मोगसावन खालचा रुपा निंबे आयल्या तुझे मुखार हाडला मोगसावन खालचा रुपा आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडटा तुझे संत तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडटा तुझे संत तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडटा तुझे संकट तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडटा तुझे संकट आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सौम्या मोगाळ बाबा भयणीनो हे सक्रामेंत दारार आमी हांगासर आसा ताका आराधन करच्याक ताणें केल्ल्या सर उपकाराक अर्घां दिवच्याक मी आज केल्ली शिकवण आमच्या दोळ्या मुखार हाडया देवान आमकां ताची मोगाची करून घेतल्या ताणें आमकां पवित्र केलां ताणें आमकां विंचून काडलां
तो आमचे सांगात सदां काळ आसा पण आमी जायते फावटी आमचें काळीज धरून केला संवसाराच्या संगतींक संवसाराच्या आडंबराक लागून एक तशें पिशें पण तशें आमी भांगरलां अशें आमी जायते फावटी सोम्याक वगडायला उतरांनी करण्यांनी आमचें काळीज मोवाळ्याचें दिनपणाचें सोंसणिकायेचें खालतेपणाचें काळीज करूंक आमी विसरल्या बगसूंक जायते अवकाश आसा तर जाल्यार दुरसोन येयल्या आमी करचें आराधन आमी भेटोवची बलिदान आमी करची सेवा केवळ नांवा खातीर सवयाच्या बळान सत्य आसा जायते पटेन जाल्या आस्ताचें दर्शन म्हाका आनी तुका मेळटाना आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया म्हज्या पातक्याची काकूत कर म्हणून मागया बार्तिमेवाच्या पुतान दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून मागल्लें ती सुबोब आज आमी मागया जेजू खंडीत आमची काकूळ दाखयतलो कित्याक ताणें कुर्सांत हांव सर्वां बक्षिलां म्हजी पातयें न्ही ह्या उंड्या थंय खंयसोन दृढ जावं दी हे खरी पातयेन जियोवच्याक आमचे थंय ती दिनपणाची काळजां आसूं दीत दुरसोंक कारण आसा तर जाल्यार एकामेका बगसून जियोवची आनी क्रिस्ताचें समाधान आमच्या घरांनी आमच्या जियोवच्या सुवात्यांनी वस्तू करून दी म्हणून मागया प्रत्येक रितीन म्हाका एक समाधानाचें हातेर कर म्हणून जशें फ्रांसीस आसिसीन मागलें तशें आमी मागया फ्रांसीस आसिसीच्या 800 वर्सांच्या त्याच्या उतरवणेचो जुबलेवो सर्गींच्या उतरवणेचो जुबलेवो आमी आचरण करता आसतना जशें तो व्हड 800 वर्सां फुडें मागलें कर म्हाका सोम्या तुज्या समाधानाचें हातेर सामी म्हाका समाधानाचें हातेर कर म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान समाधान वस्ती जावं दी म्हूण मागया म्हणजे थंय आसचें तें उणेंपण आमी वळखून घेवया प्राचीस जोडया काकुळत मागया आनी हे बॉक्सानेचें गीत गावया तुमच्या बुकांत पान संक 160 160 तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुमिया तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुमिया तुझी कृपा उरती सुमिया संगत आमी म्हणया
तुझी कृपावरती सोम्या तुझी काकूळवरती सोम्या तुझी काकूळवरती सोम्या तुझी दया माया दुनिया तुझी दया माया दुनिया तुकाने खार केलेल्या पेद्रुक तुवे बोक्षिले मी सांगत म्हणूया तुकाने खार केलेल्या पेद्रुक तुवे बोक्षिले तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमाळले तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमाळले सुख आपली ओळखून गळगळ्या रडोन जीवित तुका समर्पिले सुख आपली ओळखून गळगळ्या रडोन जीवित तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोम्या तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोम्या तुझी कृपावरती सोम्या तुझी काकुळवरती सोम्या तुझी दया माया दुनिया उच्च कुशीच्या सोरा सर्गींचे राजपासायले उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गींचे राजपासायले पाता कापले वळखाताना दयेन ताका बोक्षिले पाता कापले वळखाताना दयेन ताका बोक्षिले त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान परतू म्हाका तुझ्या द्यावेंगे त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान परतू म्हाका तुझ्या द्यावेंगे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोम्या तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोम्या तुझी कृपावरती सोम्या तुझी काकुळवरती सोम्या तुझी दया माया दुनिया Ergan tuka sumyan Jesu Ergan sumyan Jesu Poglap tuka sumyan Jesu Poglав tuka sumyan Jesu Stuti tuka sumyan Jesu Stuti tuka sumyan Jesu मुगाळ बाबांनी बहिणीनो आता वेळ अर्गान पाठवून सो
आमकां बरी भलायकी दिल्ल्या पासत राखून वेल्ल्या पासत आमची भाऊ बहिणी परगांवांत आसात वावूर आसात झुजाचें वातावरण आसा तरी तांकां देवान राखलां जायत्या बऱ्या मनशाच्या बऱ्या मनाच्या मनशांत हांव तांकां थंयसर एका तराचें शांतीचें वातावरण मेळ्ळां बे आसा तर जाले देवान राखलां पवित्र आत्मा तांच्या घरांनी वस्ती केला त्या पासत देवाक आमी अर्गां दिवया एका तराचें शांतीचें वातावरण संवसारांत रुपी जातें आसा देवाक अर्गां दिवया देवान आमचें मागणें आयकलां आमच्या कुटुंबांनी जाल्ल्या बऱ्यापणा पासत देवाक आमी अर्गां दिवया आमच्या कुटुंबांत प्राय वता आसा तांचे पासत आमी अर्गां दिवया बेंजामिन फ्रांकलिन म्हणल्यार तो बरयणार म्हणटा प्राय कुडीक मात्र स्पिरिताक प्राय ना जिंकोन गुंडायन करो आनी नीज मोग करतात ती प्रायवंत जायनात बगार ती उतर प्राय जावन मरतात तरी तरणी आसून मरतात म्हणटा तो बरयणार उत्पत्ती पुस्तक 26 आणि 4 अध्याय वाक्य 1 अब्राहाम आतां म्हातारे प्रायस जाल्लो सरकारी आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो आमी जायतीं प्रायवंत हांगासर आसा देवान आमचेर आशिर्वाद घाला म्हणल्यार उडास दवरया आमची मालगडी आमची प्रायवंतां जानवायचें भंडार तांचे पासत आमी अर्गां दिवया देव आमकां राखता सांबाळटा राखलां सांबाळलां त्या पासत अर्गां दिवया आमकां आमचो मोग करचो देव आसा त्या खऱ्या देवाक आराधन करचें भाग आमकां मेळ्ळां त्या पासत अर्गां दिवया तुमची जबाब अर्गां तुका सोम्या जेसू अर्गां तुका सोम्या जेसू जिवीताचें देणे आमकां दया केल्ल्या पासत मोगाळ आवय बापूय दिल्ल्या पासत सदां जतन घेवची बडी व्हडली माय दिल्ल्या पासत कुटुंबांत दाय जावन दिल्ल्या आमच्या मालगड्यां पासत आमच्या मालगड्यांक आनी आम्हा समेसां बऱ्या भलायकेक दिल्ल्या पासत आमकां मालगड्यांची सेवा सक्री करूंक अवकाश दिल्ल्या पासत आमच्या मालगड्यांची सेवा करच्या सर कुटुंबां सांद्या पासत आमच्या मालगड्यांत लाभल्या सर देण्या दायजा पासत आमचे खातीर तांणी केल्ल्या सर त्याग आनी मोगा पासत आपले रगत व्हरून आमचे खातीर तांणी केल्ल्या आस्त बदका खातीर तांणी आसा केल्ल्या कश्ट काडून आसा केल्ल्या आमी रावच्या सुवाते खातीर आमच्या मालगड्यांत आमकां मेळ्ळ्या खऱ्या भावार्था खातीर तांच्या जिणेन आमकां शिकयलेल्या सता आनीक मोलां पासत
मालगड्यांची जतन घेवच्या सर आश्रमा पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या उतर प्रायसांची जतन घेवच्या सर क्रिस्ती बावंडां पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या उतर प्रायस्ताय हाचेर आसच्या सर हिता समिती आनी संघटना पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या जेसू आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां बळां पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या ह्या अवधींत बरें रिझल्ट आमच्या भुरग्यांक फावज केल्ल्या खातीर अर्गानी होकळाप तुका सुम्या जेसू आमकां बरें शिक्षण संस्थे दिल्ल्या पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या जेसू पंतवनाच्या काळारी सुडाळेन रितीन एग्जाम पास जावन बरें रिझल्ट फावो केल्ल्या पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या ह्या शिकपणाच्या बंद पासांतलें कितें सोडून जायनासतना भुरग्यां राखल्ल्या पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या जेसू नवें लिसांव शिकोवंक पवित्रत्म्या पाठयल्ल्या पासत अर्गानी होकळाप तुका सुम्या जेसू जायते अर्गां आमी आमचे थंय आसात. हे अर्गां सगळे आमच्या वैयक्तीक गरजो सगळ्यो आसूं पुरो आमच्या कुटुंबांत जावं पुरो बरीं कार्य जावं वाड्यांत कार्य जाल्यान जावं पुरो त्या पासत आमी अर्गां दिवंक हांगासर आमी आयल्यां जावं पुरो ही अर्गां आमी देवाक भेटोवया. ही अर्गां पाठयत आसतना आमच्या वैयक्तीक गरजां आसा त्या आमी अर्गां दिवया. ते आमचें तें आसा उणेंपण तें बरेंपण जावन बदलोवन दी म्हणून मागया आनी गावया एक अर्गां गीत. उबी रावया आनी गावया आमी अर्गां दितलो पावण संकोत 2 पेज नंबर 2. अर्गानितोलो सोमिया अर्गानितोलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. अर्गानितोलो सोमिया अर्गानितोलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो तसो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो. तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान संतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान संतलो. अप्पा बापा म्हणून तुका अलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. अर्गां अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो. पातकां दाव पडटना जेसू म्हणून रडटलो पातकां दाव पडटना जेसू म्हणून रडटलो. पातकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो.
समर्पितलो सगळे माझी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 मेरे गान का समय उगड़ा तुका महिमान का समय सुधीर का समय वाकणे दुकान तुका रंगन करी बाउका ची ची तुका स्तुति तुका चीसो हालेलुया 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 मोगाळ बाबा बहिणीनो दिंबी आमी घाल्या आमची मागणी आमी भेटोवया जशें जेजून सांगलें देव आमचे सांगाता हांव सदां काळ तुमचे सवे आसतलो म्हण उडास दवरा तशेंच आमी मागया जेजू आमचे संगी राव सर वायटा वेळा सर पिडे वेळा सर आकांतान सर संतोषान सगळ्या हर एक म्हज्या जिवीत मेठान काडटा आसतना तूं म्हजे संगी राव म्हण आमी मागया तसो सांगात आमी आशेवया प्रत्येक रितीन मागया येता त्या सोमारा जावच्या गवळीक दिक्षे पासत आमकां देवान एक नवो गवळी फावो केला तांचे पासत आमी मागया परत्या जबाबदारेचे मिसांव तांणी फुडें व्हरून वेता आसतना पवित्र आत्मा ताचे फुडें वचोन दी पवित्र आत्माचो त्या गवळ्याची बेतकाटी जावं दी आपल्या शेळयांक पोस करच्याक आपल्या शेळयांक बाबार्थच्या स्पिरितान सरोवच्याक आपल्या शेळयांक पासवो सरोव दिवच्याक आत्मीक तशें लौकीक वाडावळी खातीर देशाच्या वाडावळी खातीर ते वावुरता आसतना तांकां जाय जाल्लें धैर्य फावो जावं दी खंयचेय मिसांव जावं कुटुंबाचें जावं काजारी जावं येजाकी जावं गवळीक मिसांव पंथावाना आसा तस खंयचीय मिसांवां सादी न्हय सोंपी न्हय सुलभ न्हय सगळीं मिसांव तीश्ण रितीन गेजई पडतात त्या पासत आमच्या मिसांव सांगता ह्या गवळ्याच्या मिसांवा पासत आमी प्रत्येक रितीन खतखतीत उर्बेन आमी मागया जिणेन कश्ट पिडा अनवारां समस्या उदेताना आमी कंगाल जायना जावच्याक आमकां आमचे संगी कोणूच ना म्हणलें तें चिंता आप पयस वेचाक कोणेय सांडल्यार हांव तुमकां सांडी सोना म्हणलो जेजू येवकारिस्तान सदांच आमकां भेटता तूं आमच्या काळजांत आसा म्हणलें तें उगडास आमकां येवच्याक निराशेची वेळी ताका उलो मारलेल्या तो आमकां स्वादी सांगात दिता म्हणलें समजून जियोवच्या ताका आमी उलो मारया तुमची जबाब आमचे सांगाता राव सोम्या आमचे संगता राव सोम्या आमचे सांगाता राव सोम्या आमचे संगता राव सोम्या हांव पिडेंत आसतना आमचे संगता राव सोम्या हांव अनवराक सांपडताना आमचे संगता राव हांव सोम्या एक सुरो जाताना आमचे संगता राव सोम्या हांव निराशी जाताना आमचे संगता राव सोम्या बावार्थान दंडळताना आमचे संगता राव सोम्या म्हाका दूख सोसूंक मेळटाना आमचे संगता राव
रावसम्या कश्टांक सांपडताना आमचे संगता रावसम्या सर्तीच्या समस्यांक बली जाताना आमची संगता तू रावसम्या जिणेंत चलवताना आमची संगता रावसम्या रिणांत बुडताना आमची संगता तू रावसम्या आर्थिक समस्येत असताना आमची संगता तू रावसम्या कुटुंबात शांती समाधान नाश जाताना संगता रावसम्या अपप्रचार जाताना आमची संगता तू रावसम्या वाईट ऐकूंक मेळताना आमची संगता रावसम्या दुर्सन्याक टिकांक उंडी जाताना आमची संगता रावसम्या फातकाक ताळणेक सांपडताना आमची संगता रावसम्या दिसपरतो ग्रास सोडूंक कश्ट बगताना आमची संगता तू रावसम्या दिसपरतो वावर मेळना जाताना आमची संगता तू रावसम्या आमच्या मोगाच्याने सांडताना आमची संगता तू रावसम्या उतर प्रायेक लागून कोनशाक पडताना आमची संगता रावसम्या आमी हेरांक वोजें जाताना आमची संगता रावसम्या वाईट सवयांक अमल पियोना बली जाताना आमची संगता रावसम्या काजराचें अतीक देणे म्हाका फावो जायना जाताना आमची संगता तू रावसम्या भुरग्यांचें देणे मेळना जाताना आमची संगता तू रावसम्या मौनपणी आमी तो देवाचो सांगात आमी मागया ताच्या सांगातात आमी कितेंय करूंक शकता ताचे खातीर आमकां रचलां आनी ह्या संवसारांत धाडलां जें तो कितें दिता तें मोगान स्विकार करूंक जें तें कितें दिना ताका राखून रावोंक आमी ताचींच आमी तुजींच म्हणलें समजून जियेवया तूंच पुरो सोम्या तूंच म्हाका पुरो तूंच म्हजो धनी खरो म्हणलें मनचें मागणें जावं दी ही मागणी भेटयत आसतना तो आशिर्वाद जोडूंक आमी थंय आयतें जाताना त्या आशिर्वादान आमी सदांच संतोशान जियो ताणें आमकां वेंचून काडल्यान ताका मोगाची आनी पवित्र म्हणल्यार सांत पावलोच्या उतरांनी खरेंपणी खतखतीत काळजान जियोंक आमकां धैर्य मेळ्ळो देखीन ह्या पुस्तकांतली उतरां सदां काळ तुमचे सवय आसूं तुमी गबडचे न्हय भियोवचे न्हय कंगल जावचे न्हय ती म्हणली उतरां आमच्या काळजांनी कसो जेरेमिया प्रवाद्याक सर्वेस्परान ती म्हणली उतरां तुज्या तोंडांत म्हजी उतरां हांवें घाल्यांत आज हांव कितें उलयतां तर जाल्यार देवाच्या सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान हांव उलयतां हे मनोभाव म्हाका बगोवंक जाय त्या पासत हो आशिर्वाद म्हाका महत्वाचो जावं दी हो आशिर्वाद म्हाका पेल्याक मोगाच्या सावळेंत जियेता तसो करचो तसलो जावं दी हो आशिर्वाद म्हाका शेवटा पावोवन दी हो आशिर्वाद म्हाका सता वाटेन चलोवंक अवकाश जावं दी हो आशिर्वाद मोगाचो आनी मोग वाडोवचो आनी मोग दाखोवचो जावं दी म्हूण मागोन गव्यांगीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता सांगनामान करूया पुरविल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती दया सर्वमेच्या अस्गत विस्या बाबाटाची बोटिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्तास एका स्थळ हसिता तू
Cadogace Spirită, Samasami Navata. Amen. प्रार्थोया ये देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको. तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तिरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर, जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना. Amen. मिसाची ते सवया परी आसात. देवान केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. रसिका लंडन, नॉलन नेतन रुबेल्लो, गंगोली जेनेवी लोबो पांगळा, सरिता डिसोजा ब्रह्मवाड, ऑजवर्ल्ड शाइला पिरेरा पातिमा वडो, रोशन वीरा गामा उडपी, नवीन रोजी लोबो मूडबेळे, शनल डिसोजा मूडबेळे, रेनिशा मिनेजस उडपी, लविन डिसोजा, विजय अनिल फर्नांडीस तोट्टम, क्लिनविल बर्बोजा हिरगन, क्लेमेंट करडोजा आणि कुटुंब मँगलोर, सिप्रियन टेलिस आणि कुटुंब मुडिपो, क्लिंटन करडोजा कुलशेखर, लॉर्ना गोम्स मँगलोर, आदित रॉड्रिगस मँगलोर, विल्सन लॉरेन्स कोणिकल मँगलोर, मौरिस डिसोजा आणि कुटुंब मँगलोर, ट्रीजा क्रास्ता आणि कुटुंब अहमदाबाद, वॉल्टर मेंडोन्सा आणि कुटुंब अहमदाबाद, जोयल फ्लेविशा डिसोजा कुंदापूर, रेलिशा राश्मी कोरडा अंबलपाडी, आयरीन डिसोजा काकुंजे, जॉन प्रमेळा पिंटो मूडबिद्री. तशेंच पीटर अनिता मेंडोन्सा मूड बेळे हाच्या तिसांवगतेर ग्रेटा डिसोजा अंजलोरू देवाक अर्गां जावन. वलेरियन फेरावो हाच्या आत्मगतीर मीस दिता लेन्नी सेरावो उडपी, ग्रेगरी कॉड्रस हाच्या आत्मगतीर मीस दिता नेल्ली कॉड्रस आनी कुटुंब कलमाडी, ॲलिस आनी स्टीफन कोरेया हांच्या आत्मगतीर मीस दिता डॉल्फी डिसोजा मल्पे, सेलेस्टीन आनी फेलिक्स हांच्या आत्मगतीर मीस दिता डॉल्फी डिसोजा मल्पे. कोणाच्या स्वाधी एकोटा त्या असून तुका मी अरता जेजू तुझे जेव्हा सगळीचे पवित्रा दैवी तुझे पोष दादोस्तका जीव जेजू तुझे मर जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो परवशाचे धीर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे आस. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भवन आणि बहिणीनो, ह्या पूण शेतार आमी पांय दवरला. आमचे अर्गां स्तुती आमी आराधना मारिफात भेटयल्या, आमचे मागणी आमी समर्पिल्या. ते कांय आमकां बरेंपण आमच्या कुटुंबांनी देवान आमकां फावो केलां जालां. त्या पासत देवाक अर्गां दिवच्या खातीर ह्या युकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जावच्या खातीर
ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी सांगाता मेळ्ळ्या परत आमी देवाक अर्गां दिवया ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी मुखले दीस ताचे योजना काल आमी सारूंक जाय आसली कृपा आमी मागया ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमचे पदकां आमचें उणेंपण आमचें अस्कतकाय कालतेपणी आमी वळखून घेवया. अंतस्करणाची झडती करून सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेवन सदांच वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुजी कृपा मनशांचेर सुबामपणान वतून तुज्या भवार्थ्यांचो झोमो तूं वाडयताय पवी स्नानान नवो जल्म दिवन तुजी भुरगीं जावंक तुवें आमकां वेंचून काडल्याय तर आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी अमर जिवितान ससनाक आमकां सुकेस्त कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पयले वाचक पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक ताणें वेंचून काडलें. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतलो. ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मदें मनाभेद उठलो. दिसपट्ट्या सेवेन आपल्या विधवेची लक्षा करिनात म्हूण ग्रेक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जाण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमात आपोवन तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची सामानाय. देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगातास पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेले 7 जाण वेंचून काडा. हें काम आमी तांचे आदीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत खर्चिता. ही आलोचन सगळे जमतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जाणांक वेंचून काडलें. भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेला स्तेफनाक, फिलिपाक, प्रोक्रोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलांक. हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबें केलें. धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतर आतां विस्तारांत गेलें. जेरुजलेमांत आसलेल्या शिसांचो संको वाडत आयलो आनी याजका मदल्या साबारांनी हो भावार्थ घेतलो. देवाचें उतर हें.
देवाची ओळख कर. सिसू तुझी रामचो विश्वास सर्वीस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. नीतिमंतानो सर्वेस बराक उल्हासाची गीतां गाया. विदय काळजाच्या असली स्तुती सोपता. विणी वाचो सर्वेस बराक वाखणा. धासऱ्यांचे किनारे ताका संगीता करा. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेस बराचे उतर खरेंच खरे. सगळी ताची कर्तुवा विश्वासी पवनाची. न्याय नीती सो सर्वेस मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेस पर जाल्यार आपली भयाबन आसलेल्यांची. आपल्या विश्वासी मोगाची भर बसतल्यांची जतनेन नादर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुखणाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. सगळं आम्ही उभी राहूया. Alleluia, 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 alleluia. सरका संसारासुर असणार ख्रिस्त जीवन जालो. आनी अख्ख्या मनशाकण असो तो सोडवणदार जालो. Alleluia, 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 alleluia. सर्व स्पोर तुमच्या सोवे असो. तुमचे सवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तो बडो सांज जातेस जेजूचे शीस दर्या कडेन देंवन गेले. माचवार सोडून दर्याच्या पेल्या तडीर असलेल्या कफेर्नहूम कुशीक ते वेताले. तितले भितर काळोख जाल्लो
आनी जेजू ते दोळी ते आसलेले ते पाटी पावूंक नातलो. तितल्यार एक निबोर वारें वळोंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबळ जालो. चड उणें 3 वा 4 मैलां ते तांडून पयस पावलेले जायते. तेदवां दर्याचेर माचवार लागीं सरतल्या जेजूक ताणें देखलो. ते भियान कापले. जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात, हांव तो. ते वेळार ते ताका माचवार घेवचे आसले, पूण माचवो तक्षणच तांणी पावोवंक जाय त्या तडीक वचोंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता हाडून आयल्या काणीक आमची दयाळ मोगाळ बापा. पक्की उरतरी आयल्या हे खरी काणी अर्पूंक तुका. वायन उंडो तुका भेटोवन दिता मोकळ सांचो आसम पिता. स्वीकार कर सोम्या वो आमचे तुझे बेसा. आमचे तुझे बेसा. मुगाळ बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरीस्फूर्त मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकानूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेचे किर्ती आनी वाकांनी वर्त्या दबासान आमी ही करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तसो आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनीक तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे हे मुखार. Povit, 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 povit. Dălbaranțo servesporto. Săgani sousa, ola tucea văipavan, os săgin tu ca cei. Seguim tu ca ceice. Serves por acena vieta tacace. Seguim tu ca ceice. Seguim tu ca ceice.
बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशा बसत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarto so good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्या येतलो. Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवंतल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर लियो आमच्या भगवान बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूल कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरये देवाच्या माये संगती भगवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी सांगता मागोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पळोवन येयला बल्ली आमी सोमेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंच देवाक म्हाका पावना पूण ज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. 154 454. 세기चे कांडिता जेसू सोमी मोगान स्वीकार करया ताका आमी भक्तीन ताका आमी सेवया शांतीन ताच्या आमी सया शुभवार्ता प्रसारुया Hinta sok saunci yeya Segin cekan dita Jesu somi Mokan svikar karya Taka ami Bhaktin takami seya Shantin tachami seya शुभवार्ता प्रसारुया हिंता सो सांची येया जेसू ये दुर्बोळ्या काळजांतो ये भावाची भो करूंक तो ये दिवो पेटूंक तूं ये जेसू ये दुर्बोळ्या काळजांक तूं ये भावाक दिवो करूंक तूं ये मोगा दिवो पेटूंक तूं ये जेवण वाटा जेसू सोमी मोगा एकवटान सर जेवया आमी पुरी सांसो घेवया पाटलावता सो करुया प्रतिरूपताचे साव्या साक्षीताचो जावया जेसू ये दुर्बोळ्या काळजांतो ये भावाक जिवो करूंक तो ये मोगा दिवो पेटूंक तो ये जेसू ये दुर्बोळ्या काळजांतो ये भावाक
जीवो करूं तो जीवो पेटून तो ये प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा या संवसारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें मन फरमायलां. ह्या पोसण्या वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोव म्हण कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओळख. हांव नांवां आपयता आसतना कुमक केले. तुमी दयेकान मुखार येवचें आनी आमच्या पाद्रा बातावन तुमची मानाची वात घेवची. आयच्या जेवणाचे स्पॉन्सर जावन आसात नवीन रोजी लोबो मूडबेळ्ळे. तशेंच ग्रेटा कार्डोजा मणिपाल, ग्रेटा कार्डोजा मणिपाल, पर्ल गुरपोल, एन्स्टन मार्टिस उद्यावर, प्रवीण डिसोजा तोट्टाम, प्रवीण डिसोजा तोट्टाम, वेरोनिका डायस कारकळ, हेलेन निर्मला डिसोजा संताकट्टे, हेलेन निर्मला डिसोजा संताकट्टे, सुनील विल्मा डिसोजा कोळालगिरी, डॉल्पी डिसोजा मल्पे, रेलिशा रश्मी कोरडा अंबलपाडी आणि तांदूदिला, फिलिप डिसिल्वा ब्रह्मावर आणि नार्ल दिल्यात. तशेंच डेन्झिल जेसी डेसा उडपे तांदूळ दिला. तुमकां देव बरें करूं. मोरया मायची आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. मोगाच्या नो दया करणे गेडबोर दिंबी घालया. वेलंकने मायेच्या नोवान आमी करया. तुझ्या भुरग्यापासून विनंती वेलंकणीचे माये. तुझ्या भुरग्यापासून विनंती वेलंकणीचे माये. तुझ्या भुरग्यापासून विनंती ये भो नितळे आवकारी भो भगवंत त्रिंदादीन जेजूचे भो निर्मळ आवय जावन ससान जावन तुका वेंसून काडली. देव पुताक तूं गर्भी समावच्या वेळी तुका बगला अदीक वर्ता आनंदसो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परतान तुका दिवंक वा तो आनीकय चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माय तुज्या आनंदसो भक्तीन उडास करतल्या. तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार. ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागलें आमकां मेळटलें म्हणल्या बसवणेचेर भरवोसन आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार बांदून भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनाती कर. देवाची बगेवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर. न्हय तर म्हाका अदीक गरजेचे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनान हांव तुज्या लागीं परतून मागतां.
त्या सवा ह्या परी आसात बरें काम फावो जावंक आनी बरो सांबाळ मेळोवंक काजरी जिवीत बऱ्यान जावंच्या पसत कांय काम पर्मनंट जावंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक मोतीक समाधान लाबोवंक जागो विज्ञान आवार जावंक रीण फारीक जावंक आमाल पिवणें सोडूंक आर्थीक परिस्थिती बरी जावंक पांयाक जाल्लो फोड गूण जावंक डिप्रेशन आनी पयस वसोंक घरांत कुटुंबां शांती समाधान पयशे पाटी मेळोवंक विजा मेळोवंक स्वंत घर फावो जावंक हर्निया गूण जावंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वसोंक गांठीची दूख गूण जावंक इस्रायलान समस्या परिहार जावंक तकली दूख गूण जावंक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक बरें भाड्याची मनशां मेळोवंक पेंटाची दूख गूण जावंक बरी सैरीक मेळोवंक धावेंत बरे मार्क्स मेळोवंक कुटुंबांत आस्तीची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार जावंक फूड एलर्जी गूण जावंक तोंड्याची खतां गूण जावंक बिझनेस पोंताक पावोवंक मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या तेसावांक आमचीं तेसावां आमी मेळोवया आनी मुरया माये लागी आमी मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेतय म्हाका आसची वर्ती पातयेंनी उसारूंक हांव कुशी व्हरतां तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या कथावेन काळजान पेटयल्या सैंबावर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां हे म्हजे मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांगात विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांगात विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांगात विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कडी आमेन. हे देवाचे माये घे हे म्हजे प्रणाम गब्रिएल बडव्यान पयले फावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेल्या म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सबार परजळीक मोत्यां ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ते परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां. हे दुखेस्तांच्या बुजावणी देवाचो पुत्र मनीस जाताना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परतून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागिल्ल्यो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक येदोळपर्यंत मनशांनी केली सर बरीं कामां जेजूच्या मोवाळ मोगाच्या काळजान तुजें काळीज पेटयलें. ह्या मोगा पसत भोव कलतेपणी हांव तुजे लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोडली म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोमयाच्या नांवी आमचो आदार गाणी संसार सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आणि म्हजी बोब तुझे तशी पावथी सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमच्या सवे आस प्रार्थुया येसुम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्याक सवकसाय दी. असे कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं काकुलदार सोम्या बावडतांच्या बुजोणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दायळा येयले आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पावये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत. जो जियेताय आनी राज करताय देव सष्टच्या सष्टाक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक. जो बाप आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सष्टच्या सष्टाक आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
ಮರಿಯ ಮಾತೆಯೇ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯೇ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ ಮುಳ್ಳಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ, ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ ಮುಳ್ಳಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಕರೆದಾಗ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಕಷ್ಟಗಳನ್ನನ್ನು ಕವಿದಾಗ ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ, ಕಷ್ಟಗಳನ್ನನ್ನು ಕವಿದಾಗ ಸಾಲವ ತೀರಿಸದಾದಾಗ ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಲೋಕದೊಡೆಯ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆಯೇ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆಯೇ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ ಭಯಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ, ಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸೋತಾಗ ಭಯಭೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆಯೇ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಮಿತ್ರರು ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ ಬೆನ್ನಲಿ ಶತ್ರುಗಳಿರಿದಾಗ, ಮಿತ್ರರು ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ ಬೆನ್ನಲಿ ಶತ್ರುಗಳಿರಿದಾಗ ಯೂದನ ಕ್ಷಮಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಯೂದನ ಕ್ಷಮಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆಯೇ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. ಅಮ್ಮ ಮರಿಯ ಮಾತೆ ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿ ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಮ್ಮ. Mughal puta soy Angwar mori Ashirwati amka Chisucha povit kalsa Ama sarvam Dituche ashirwad. भलायकीचे माये अमसदिनाधिकारी धैर्य शुक्र अमबसत विनधिकारी तुम्ही सोमेस्त बडव्यानं आणि भक्तानं अमबसत विनधिकरा भाग्यवंत कुसचे कृपे निवारणका आमचे देवा आमच्या विनंती बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.